रेग्युलर जे आता पिशवी बांधून लोक बांधता पळय किती दिसता तुमकां लोकांक बरी सगळं कोयर हाडटा हांगा खाली करता आनी हांगा हाडून पिशे बांधता सगळो भायलो लोक खंय हाडून तो हे सोडटा वस्ती सोडटा थंय वयचीर सगळो पिशे कचरो थोडे जाण कचरो थंय खूब कचरो थंय कित्याक लागून बांदता ह्यो पिशव्यो अश्यो म्हाका खबर ना कित्याक बांदता त्यो पण तुका किती दिसता आता त्यो म्हाका त्या बरी दिसना सो आता कोणी काडची अशी डिमांड आसा तुमचो काडचें म्हणल्यार हांव केन्ना केन्ना काडटा भायरूय मारता हांव तूं काडटा हय हांव जळयता हांव त्यो सगळ्यात मेन मुद्दो म्हणजे हो जो प्लास्टीक आतां उडयता थंय बांदून दवरता कचरो काडून उदकान उडयता हार जावं देवाचे कालचे हे जाल्ले हे उडयता हे आमचें प्रदूशण जातलें आमची जी नदी आसा जें उदक आसा तेजें प्रदूशण जातलें मोठ्या प्रमाणान जाता आनी हे म्हाका दिसता आमचे गोंयकारी स्थानीक लोकूय हें करता आनी वतना ते पिशव्यो त्या सायडीन बांदून दवरता ह्या सायडीन म्हाका दिसता ब्रिजाच्या CCTV आसा त्या कारणान हे ते पलतडी वता आनी त्या सायडीन हें करता तेन्ना हें विद्रुपीकरण बंद जावचें अशें मागणी आहा आमचे पॉल्युशन कंट्रोल बोर्ड तशेंच हेल्थ डिपार्टमेंट आनी ताची लोकल पंचायत हांच्यांनी जाता तितले बेगीन एक्शन घेवची थंय CCTV परत लावचे त्या सायडीन आनी हें कायमचें बंद करचें म्हजी मागणी आसा खांडेपार ब्रिजार जे उजगांवच्यान जे लोक फोंडे वयतात ते कचरो उडयता आनी हो कचरो सगळो न्हंयक उडयता आनी ह्यो ज्यो प्लास्टीक पिशव्यो आहा त्यो हांगा ह्या रेलिंगाक बांदून दवरता गेल्या कांय म्हयन्या पासून हें काम सतत सुरू आसता कांय दिसा पयलीं पंचायतीच्या उजगांव पंचायतीन हांगा दखल घेवन हे सगळे रेलिंगार बांदिल्ल्यो प्लास्टीक पिशव्यो काडिल्ल्यो पूण आतां सद्याक मोठ्या प्रमाणान हांगा ज्यो रेलिंगाच्यो प्लास्टीक पिशवी दिसून येता हो कचरो हांगा उडयल्ल्या कारणान न्हंयचे दडेर जर पळयत जाल्यार फुल सकयल खूब कचरो दिसून येता सो हांगा लोकांनी अलर्ट रावचें ताका लागून दोनूय पंचायतीन कुट्टी खांडेपार आनी उजगांव पंचायतीन हांगा बेगीच्या बेगीन CCTV कॅमेरा लावन हो कचरो हांगा जो न्हंयक उडयता तो बंद करचो अशी मागणी स्थानीक लोक करीत आसा खांडेपारच्यान धवज खाते The voice for Coin.